नमस्कार. पारंपरिक तसेच पद्धतशीरपणान चिकण मातयेपासून सुबक आकर्षक अशो गणपतीच्यो मूर्ती करपी कलाकार ह्या गोंय भुमीचेर आजुनूय संघर्श करतना आमी पळयता. आनी ह्या संघर्शा फाटलें मुख्य कारण जावन आसा जळीमळी बाजारपेठेंत उपलब्ध POPच्यो मूर्ती. चिकण माती किंवा शाडूची माती आनी प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्यो मूर्ती मदले डिफरन्साचेर आमी थोडीशी म्हायती जाणून घेवया. आमच्या मुखार आसा चित्रकलेचे शिक्षक आनी ह्या वेवसायांतले शांबाचारी शिरोडा गोवा. मामा, माती कसली? चिकण माती. तुम्ही प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे करता? हां, एक सांगा, प्लास्टर ऑफ पॅरिस आनी ह्या मातयेचे गणपती कशें वळखप डिफरन्स? कळटा ते मातेचे वयल्यान वजना वयल्यान कळटा. वजन ती हलके आसता न्ही, म्हणजे प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे हलके आसता ते हलके आसता आनी हे मातशे जड वजना मातशी जड. आनी पळयल्या बरोबर वळखपाक आनी कितें आसा? वाजोवन पळोवपाक जाय. अशें जर वाजयलें तर टणटण टणटण वाजतलें पॅरिसचे. हां. आवाज नंबर आवाजाचेर. हां. मेन म्हणजे फाटल्यान कलर हां, फाटलो बॅकग्रावंड. ही माती म्हणून कळटा. मामा, गणपतीचे रेखणेचें काम तुमी करता? हय. आनी बाकीचे हे शेले आनी उशी? फॅमिली म्हाजी चली करता, हं. मम्मी करता, चलो हां. चवळी बी बसता. सरकाराच्या मार्फत खूब फावटी POPच्या मुर्तींचेर बंदी तशेंच कंट्रोल हाडपाचो यत्न जाता, पूण पुरेपूर सफल जायना हाचेर सरकारान सखोल विचार करपाक जाय. तुजें नांव कितें? फॅमिली शांबाचारी. म्हाका टायम हो आतां कलर कितें मारता तूं? हो फुलाचो कलर. फुलाचो बेस कलर. बेस कलर. आनी हाचेर मागीर शेडींग येतलें. हां, मागीर आकर्शक दिसतलो. गणपती करप केन्ना सुरू करता? अक्षय तृतीया. अक्षय तृतीया. केन्नाच्यान ल्हान आसतनाच्यान करता तूं? ल्हान आसतनाच्यान पेंटींग. हय. हय. आवड काय आवड. आवड म्हणून करता? डॅडीक तुजे हेल्प करता? हय. हे कसले मातयेचे गणपती? हे चिकण मातयेचे गणपती. चिकण माती. आनी ही माती खंयच्यान हाडटा? ही माती म्हापशेच्यान. म्हापसा. थिवी. हे म्हाजो कजन आसा तो, म्हाजो भाव, सगळे जाण. म्हणजे फॅमिली मेंबर्स करता तुमी? फॅमिली मेंबर्स. वर्सान वर्स कितले गणपती करता तुमी? 100 अरावंड 100 अशें. हां, 100च्या आसपास करता. हो आतां कलर मारला तो कितें? फर्स्ट कलर पोस्टर पोस्टर कलर. हो गणपती म्हाका दिसता जास्वंदीचें फूल. हय, जास्वंदीचें. दुसरो कसलो आसा? जास्वंदीचो आसा, मागीर कमळाचेर आसा, कमळाचो. आनी मागीर उंदीर, बदक. बदक. हां, हो कमळाचो. हे सगळे कमळाचे. हो बदकाचो. जास्वंदीचें फूल. लास्ट दोन आसा ते हेजे. हे हुंदरा वयले. म्हणजे वाघ शिव तेंचेरूय करता तुमी? म्हणजे ऑर्डरी ह्या फाटीच करूं ना, ह्या फाटीक अशें हें नाशिल्लें. म्हणजे ऑर्डरी प्रमाणे करता? म्हणजे चवथ बेगीन येयली न्ही, म्हणून आमी ते चड ऑर्डरी बी घेवना. हां, चवथ बेगीन येयल्या म्हणून बेगीन येयल्या म्हणून ऑर्डरी आनी घेवना रे. ह्या गणपतीच्या चित्रशाळेत चारय कुटुंबाची मेळोन मिसळून कामगिरी तुमच्या समोर दिसण्याक येता. ती खूपच कौतुकास्पद आसा.
ल्हान व्हड ह्या कामात आपले परीन योगदान दितात हें तुमच्या समोर दिसण्याक येता. बाय, तुजें नांव कितें? सौम्या जयेश चारी. सौम्य. ही मदत तूं शाळा सुटून येतकीर करता? हय. कितें शिकता तूं? तिसरेक. तिसरी. हांगासर गणपतीच्या मुर्ती बरोबरूच नागोबा, जनावरां, उंदीर, लिंग तशेंच श्रीकृष्णाच्यो मुर्त्यो आनी गौरी सुद्दां आमच्या समोर दिसण्याक येता. पीओपीच्या मुर्तींक जर अचूक वळखपाचें जालें जाल्यार एक म्हणजे वजनान हलक्यो आसता, दुसरें म्हणजे फाटले सायडीन तपासल्यार समजता, तिसरें म्हटल्यार वाजोवन पळयल्यार टणटण असो आवाज येतलो, चवथें बॉर्डरीच्या सायडीक असो व्हायट पावडर येतलो जाका आमी प्लास्टर ऑफ पॅरीस म्हणटा, आनी अदीक म्हटल्यार चडशे प्रमाणान सुळसुळीत अश्यो ह्यो मुर्ती आढळटा. आनी जर पळोवपाचेंच जालें जाल्यार एखादो ड्रील करून जर तेची पावडर गोळा केली जाल्यार ती व्हायट येतली, ना की मातयेच्या गणपतींक जशी काळी येता तशी येवची ना. हाचेर संबंदीत अधिकाऱ्यांनी लक्ष दिवन काटेकोरपणान तपासणी करून अशा पीओपीच्या मुर्तींचेर बंदी हाडपाची चडांत चड गरज आसा. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.